आयज ऑलमोस्ट वेट जो आसा राजस्थान असल्या स्टेटी 94 पावलेलो आसा, बॉम्बे 90 क्रॉस केले आसा, दिल्ली क्रॉस केले, आनी आयज आमच्या गोंयान 83 क्रॉस जाल्लेले आसा. आयज लोकांची जी हालत आसा आनी परिस्थिती आसा लॉकडावन जाल्या उपरांत आनी जे प्रमाणे रेट वाडपाक लागलेले आसा हेज्या लागून खंय तरी गोवर्मेंटाक मास्क सुद्दां बारीक मनशाचो म्हणटा ते मास्क सुद्दां पडलेले ना. लोकांक तेंच्यांनी ग्रांटेड घेतलेले आसा, लोकांची अक्षरशा फोटिंगपणां चलिल्लीं आसा, कित्याक तांकां मास्क सुद्दां भंय ना जाला लोकांचो, कित्याक तांकां अशें दिसता की बाबा आमी कितें केलें आमकां पसतलें म्हणून. आनी आयज गोवर्मेंटान ज्या हिसपान चलयले आसा तांकां मुद्दम उगडो करपाक सोदता हांव, कित्याक बाबा हो एक बोर्ड आसा आमचो हांगा क्या आपको ये बोर्डिंग या थंय काय म्हणून मुद्दम घातला आमी, कित्याक तांकां सांगपाक सोदता बीजेपीच्या गोवर्मेंटाक आनी जो आतांचो सद्या एनडीएचो गोवर्मेंट आसा तेजेर मेन्शन केलेलें आसा बहुद्वी जनता पर पेट्रोल डिझल की मार अब की बार मोदी सरकार म्हणून. सो हो मुद्दम बॅनर आमी तांकां उगडास करून दिवपाक सोदता की बाबा जे तेंच्यांनी उतार दिलेले आनी केन्ना तेन्ना जेन्ना काँग्रेसीचो गोवर्मेंट आसलो 2004 ते 2014 पर्यंत जेन्ना काँग्रेसीचो गोवर्मेंट आसलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना युपीएचो गोवर्मेंट आसलो तेन्ना जो प्रायस डिझलाचो आनी पेट्रोलाचो जो प्रायस आसलो तेन्ना 63 रुपीज आसलेलो आनी तेन्ना हे एजिटेशनां करून सांगताले कित्याक आमचो जर गोवर्मेंट येयलो स्वता मोदीन सांगलेले आमचो जर गोवर्मेंट पावरान येयले जाल्यार आमी 35 रुपया करतले म्हणून. फक्त मोदीन न्हू आमचो रामदेव बाबानूय सांगलेले आमची तेंची स्मृती इराणी अशे कितलेशे तेंच्या लिडर्सान सांगलेले की आमी 35 पेट्रोल, बट आयज जे 63 रुपीजा वरसून जे पेट्रोल आयज 83 केला गोंयान हे म्हाका दिसता एक लोकां कडेन सद्या अन्याय जाल्लेलो आसा. सो आमकां आतां अशें दिसपाक लागलेलें आसा कित्याक त्या टायमाचेर युपीएच्या गोवर्मेंटाच्या टायमाचेर जेन्ना बॅरल जे आसलेले आमचे क्रूड ऑयल बॅरल आसलेले पळय तेजो तेन्ना डॉलरान रेट आसता तो डॉलरान आसता तेन्ना एक बॅरलाचे डॉलराचो रेट आसलेलो 107.9 डॉलर तेन्ना रेट आसलेलो आनी आतां सद्याच्या परिस्थितीन जो रेट आसा बॅरलाचो रेट आसा क्रूड ऑयल बॅरलाचो रेट आसा तो 50.66 पैसे आसा डॉलर, 50.66 डॉलर US डॉलर हो रेट आसा. तेन्ना 107 आनी आतां 50 म्हणल्यार तरी पासून तेन्ना 107 आसून सुद्दां 63 रुपीजान पेट्रोल मेळटालें आनी आतां इतलो कमी क्रूड ऑयलाचो इतलो कमी प्रायस आसून सुद्दां हे आयज आमकां 83 रुपीजान पेट्रोल घेवचें पडटा. फक्त हेजें कारण फाटल्यान जर कारण कितें आसा जाल्यार जे टॅक्स गोवर्मेंटान लायलेले आसा हो टॅक्स तेंच्यांनी लायलेलो आसा. तेन्ना जेन्ना 63 रुपीजान जेन्ना काँग्रेसीच्या टायमार जेन्ना पेट्रोल दिताले तेन्ना जो टॅक्स लायलेलो आसलो तो 3.46 पैसे आसलेलो टॅक्स आनी आतां जो टॅक्स लायता 83 रुपीजाचेर जो टॅक्स लायला तो 31.83 पैसे टॅक्स लायलेलो आसा. पळय वाडलेली आसा ती रेट पळोवंक गेल्यार आमचे भाडे आनी रेट हेतून खूब डिफरंस आसा कित्याक आमकां तेजेर कांय उराना. जेन्ना आमी रेट मागलेली तेन्ना आमकां रेटूय दिली ना रेट वाडलेली ना फक्त पेट्रोल वाडलेलें आसा आनी आयज धंदो करपाचो म्हणजे मुश्कील जाल्लें आसा. आमकां नोकरी ना आसल्या कारणान आमकां हो धंदो आतां केल्लो आसा म्हणून आमी येवन बसता म्हणजे धंद्यार उबे रावता. आयज आमची दखल सरकारान घेवपाची आसली पूण सरकारान आयज आमचे बद्दल कांयच चिंतलें ना. आमीच न्हू आमच्या गोंयभर रिक्षाकार त्रासान पडलेले आसा आनी भाडीय ना ताका लागून आतां घर कशें चलोवपाचो हो प्रश्न पडलेलो आसा. आनी आतां आयज जे सरकारान आमच्या बद्दल विचार करूंक जाय आसले तो थोडो तरी आमचो विचार आयज संकल्प आमोणकारान केल्या बद्दल हांव मोर्मुगांवच्या रिक्षाच्या वतीन तांकां देव बरें करूं आनी तेंचो असोच सपोर्ट आमकां आसचो आनी ते मोदी आमकां असोच सपोर्ट करीत रावचो इतलेंच हांव थँक्यू म्हणून सोंपयता. लॉकडावन सद्या वाडलेलो आसा आनी वयल्यान आमकां तो बजेट बसना आनी वयल्यान आमचे भाडे कितें आहा आमकां ते रेट मेळना आमकां आनी आमकां आतां संकल्प बाबान आमकां आपयला हांगा पेट्रोलाक दिता म्हणून पण बंद बंद दिवचो ना न्हू आमकां सरकाराचे एक्चुली हे प्रोब्लम आमकां सुद्दां वाडोवन आमकां दवरलें आमकां चड ना कांय ना आनी आमी गरीब लोक आमी खातली कितें आनी संकल्प बाबान आमकां जेवण सुद्दां दिलें एक टायमार आनी ताका म्हणटा आमी वॉलर करता एप्रिशिएट करता ताका आनी ताका म्हणटा आमी थँक्यू हेल्पफूल आमी टॅक्सीकार बाबा आमी प्रोटेस्ट कसो टोकन केल्लो प्रोटेस्ट ऑफ टोकन हे पेट्रोल वाडयलेले आसा. आमचे जितले मुर्मोगोचे जे आमचे पायलट भाव आसा जे मोटरसायकल चलयता तशेंच आमचे रिक्षा भाव जे आसा रिक्षा चलयता हांकां मुद्दम आमी आफयलेले आसा. एक आमी टार्गेट दवरलेले आसा 100 लोकांक आमी आफयलेले आसा मोटरसायकलीचे 50 लोकांक रिक्षावाले 50 तांकां आनी तांकां आयज जे आमी एक टोकन ऑफ प्रोटेस्ट म्हणून तांकां आमी जे पेट्रोल आसा ते सबसिडायज्ड रेटीचेर दिवपाचे आसा कमी रेटीचेर दिवपाचे आसा तांकां आमी अशें डिसायड केलें आसा 50 रुपयान तांकां आयज आमी पेट्रोल दितले म्हणून थंयसर आयज पेट्रोल पंपाचेर आनी हे आयज
अशें दिसपाक येता कित्याक आयज आमी एक प्रोटेस्ट कसो तांकां केल्लो आसा बट गव्हर्मेंटाक हेज्या वरसून हांव सांगपाक सोदता तें निधीसून जागे जाय आयज आमचे असले मनीस फुडें सरून तांकां हॅल्प करता बट फुडें कोण तो हॅल्प करतले फुडें तांकां कोण हॅल्प करता ही गव्हर्मेंटाची जबाबदारी आसा कित्याक तांकां हॅल्प करूंक जाय म्हणून कित्याक त्या लोकांचो जो रेट फिक्स आसा आयज एक बाबा वास्कोसून सड्याचेर तो भाडें मारता एक पायलटवालो ताका मेळून मेळून एक 30-40 रुपया मेळटा बट जे पेट्रोलाचे रेट वाडलेले आसा ताका ते परवडना कित्याक तांचो रेट काय वाडलेलो आसा ते लोकां कडसून एक्स्ट्रा पयशे घेवंक शकना पयलींच ते लॉकडावनान इतले घरांत बसून आसलेले आनी आयज परत जेन्ना लॉकडावन ओपन जाल्लेले कारणान तेसून तांकां आयज बिझनस ना आनी जर पेट्रोलाचो रेट वाडपाक लागलो जाल्यार म्हाका दिसता तांचे फ्युचर खूब अंधारात आसा तेज्या लागून आमी एक ग्रुपीन ऑफ प्रोटेस्ट करपाक लागून आयज आमचे सगळे जाण मोटरसायकलीचे भाव हांगा येयलेले आसा पयले भाव तशेंच रिक्षावाले येयलेले आसा तांकां आमी आयज सगळ्यांक हांगा पेट्रोल पंपाचेर आयज तांकां आमी 50 रुपया पर लिटरान आमी तांकां पेट्रोल दिवपाचे थारायलेले आसा.